बापा सर भरपूर म्हाका सपोर्ट केला तेणें. GBBFA फूल सपोर्ट दिल्लो आहा म्हाका. वेरेवर आय गो दे ऑलवेज वीथ मी. सो होच सपोर्ट दिवचो तेणी. आमच्या उरलेल्या एथलीटांकूय कायतान सर आमचो तेणें म्हाका कोचिंग केल्लें आहा. सदांच म्हज्या बराबरी आहा. मनोज सर आमचो GBBFAंतलो सगळे आमचे हे आहा पळय ते तांणी सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आहा वयर वचपाक. शिवाजी सरान मागीर आमच्या प्रकाश सरान भरपूर सपोर्ट केल्लो आहा. अहेच आमचे गोंयचे फुडारी जे प्लेयर फुडें येवपाक जाय आनी वयल्या लेवलार खेळपाक जाय. खूब एथलीट आहा जे गोंयांतूच खेळपाक सोदता तेणी भायर खेळपाक जाय. जेन्ना पासून ते भायर वचना तेन्ना तांकां कांय गमपाचें ना की भायर कह्यो हे पडटा पळय ते. ओट्रा एथलीट्स ऑल अरावंड हे कंट्री. ओके ओट्रा एथलीट्स आहले दुसरे कंट्रीचे तातूंत हांव टॉप 3 येयला. सेकंड प्लेस गोवा. कॉम्पिटिशन कशें आसलें तुमकां कशें टफ आहलें. आतां हांवें नॅशनलाक टॉप 5 येयल्लो हांव. गोंयान हांवें ऑलरेडी टायटल मारलेलें आहा. सावथ एशियान ही म्हजी फर्स्ट कॉम्पिटिशन आनी इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन सेकंड प्लेस. आतां हेजे फुडें हांव एशियाक येतलो आनी वर्ल्डाक. दॅट इज माय नेक्स्ट स्टेप. हांव सगळ्यान पयलीं आमची टीम GBBFA तिणी आयज प्लॅटफॉर्म दिल्लो आहा म्हाका आनी बापा सरान तिने एक ट्रस्ट करून म्हाका ऑलमोस्ट थंय धाडलेलो आसलेलो आनी म्हाजो कोच गौरी शिनोलकर आनी तसोच म्हाजे सपोर्ट करपी फॅमिली आनी आमचो साई सर आनी आमचो नवीन गुन्ये सर आनी दाजी सरकार सर हेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केल्लो आहा. कॉम्पिटिशन खूब टफ आसलेलें. 250 प्लेयर्स आसलेले हितून आनी म्हाज्या कॅटेगरीन ऑलमोस्ट एक 18 प्लेयर्स आसलेले आनी भितून म्हाका हांव 75 कॅटेगरीन कम्पीट केल्लेलें आनी म्हाका 4th प्लेस लागलेली आहा. गोल्ड मेडल हाडपाक जाय ती एक वीश आहा म्हाजी आनी हांव एक 1.5-2 वर्सान तेय सुद्दां करतलो हांव कम्प्लीट. भुरगे आतांचे तांकां सगळ्यांक रिजल्ट बेगीन जाय आसता तो जावपाक शकना केन्ना. आमी कितें करता दिसान दीस रात हितून बॉडी चेंज अशी रोखडी जायना. ताका आमी आमची वर्सां आसता मेहनत आसता खावप आसता तो डायट आसता तशें करपाचें लागता तेन्ना ती तशें फुडें हितून पावता. तशें इंडियन बॉडीबिल्डर फेडरेशनान ते पार्टिसिपेट जाले टीम इंडियेक. तेंच्यांनी आयज जॉयनीन आमचे बरे कर्तव्य केला थंयसर आनी सेकंड प्लेस लागलेले जॉयनीक. दिसा 4th प्लेस लागलेले. कशें जालें कॉम्पिटिशन एकदम टफ आहलें पूण तेंच्यांनी बरें आपले कर्तव्य दाखयलें आनी तेंच्यांनी बरी प्लेस गोंया खातीर प्लेस हाडले आमकां आनी इंडिया खातीर प्लेस हाडले. कितलें प्रावड आहा तुमचें? प्रावड आमी चड प्रावड फील करता. हे आमचे गोंया सिल्वर मेडल फर्स्ट टायम हाडलां. आमी जॉनीक आनी तेजसाक आमी सावथ एशियाक सिलेक्शनाक करून तांकां आमी सिलेक्ट केल्ले आनी तांकां भुतानाक धाडिल्ले. आनी जॉनी एथलेटीक फिजिकाक खेळ्ळो आनी सेकंड प्लेस मारली सिल्वराक आनी तसो तेजस बॉडी बिल्डिंगाक खेळ्ळो आनी ताणें 4th प्लेस घेतली. आमी गोवा बॉडी बिल्डिंगा तर्फे ताका आमी खूब खुशी करता आनी वी आर प्रावड ऑफ. ते गांवचे भाव 2 जाण ते खूब मेहनत करून इतले पयस कॉम्पिटिशनाक गेल्ले पूण तेंची आतां लास्टाक मेहनत रंग लायली आनी ते 2 जाण मेडली घेवन येयल्ले आतां. ताका लागून तांकां दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेट करता.